पवित्र कुरसाचे कोरिये निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मानाचे बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावीन आमीन. सत्मता देवा सोर पोदेदार बापा सरकारान पिकमीच्या रचनारा आनी जेजू क्रिस्ता तेज्या एकल्यास पुत्रा आमचे सोमया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोड सांबाळलो आकार मरितान जल्मलो पोच पिलात काल तेणे को सोसले तेका कुर्सा जोडलो तो मेलो तो निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसरे दिसा मेलांलो जून जालो सोर्गा चडलो सोर पोदेदार देवा बापाच्या उजव्यान बसला तुवें तां जिवे मेल्यांची मनसोबी करूंक येतलो. सत्मता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सोबेक भक्तांचो येताल पातकांचे भोगसणे कुडीचें जेवणपण सासणाचें जिवीत आमीन. आमचे पापा सोर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सोर्गां जाता तशी संवसारां जावं. नमा मरे कृपेन बुलयले सोरेस्पो तुजे टाय आसा उश्टां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज्य येसू. नमा मरे कृपेन बुलयले सोरेस्पो तुजे टाय आसा उश्टां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज्य येसू. नमा मरे कृपेन बुलयले सोरेस्पो तुजे टाय आसा उश्टां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज्य येसू. महिमा बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्या. नियाड्या पांच मिस्तेर दुखीचे पयलो मिस्तेर सोम जेजू क्रिस्त जेसमिनाच्या मणान ओडेसांव कोत्ताना रोगत ओमेलो आमच्या पातकां पासत ओड्डूक भोगलें आंकवार मरीक. आमचे पापा सोर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सोर्गां जाता तशी संवसारां जावं. नमा मरे कृपेन बुलयले सोरेस्पो तुजे टाय आसा अश्टां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज्य येसू. नमा मरे कृपेन बुलयले सोरेस्पो तुजे टाय आसा अश्टां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज्य येसू. नमा मरे कृपेन बुलयले सोरेस्पो तुजे टाय आसा उश्टां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज्य येसू. नमा मरे कृपेन बुलयले सोरेस्पो तुजे टाय आसा उश्टां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज्य येसू. नमा मरे कृपेन बुलयले सोरेस्पो तुजे टाय आसा उश्टां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज्य येसू. आतां आनी आमच्या मन्नांच्या वेळार आमीन. नमा मरे कृपेन बुलयले सोरेस्पो तुजे टाय आसा उश्टां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज्य येसू. भागयंती मरे देवाचे माये अमा पापियां खातीर नत कर आतां आनी आमच्या मन्नांच्या वेळार आमीन. नमा मरे कृपेन बुलयले सोरेस्पो तुजे टाय आसा उश्टां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज्य येसू. भागयंती मरे देवाचे माये अमा पापियां खातीर नत कर आतां आनी आमच्या मन्नांच्या वेळार आमीन. नमा मरे कृपेन बुलयले सोरेस्पो तुजे टाय आसा उश्टां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज्य येसू. भागयंती मरे देवाची माये अमा पापियां खातीर नत कर आतां आनी आमच्या मन्नांच्या वेळार आमीन. नमा मरे कृपेन बुलयले सोरेस्पो तुजे टाय आसा उश्टां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज्य येसू. भागयंती मरे देवाची माये अमा पापियां खातीर नत कर आतां आनी आमच्या मन्नांच्या वेळार आमीन. नमा मरे कृपेन बुलयले सोरेस्पो तुजे टाय आसा उश्टां मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज्य येसू. भागयंती मरे देवाचे माये अमा पापियां खातीर विनत कर आतां आनी आमच्या मन्नांच्या वेळार आमीन. महिमा बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमीन. ओम जेजू बोगस आमकां निवार आमकां एम कोणाले उच्यांतली ओर सेवा सगळे आत्म्यांचो करून गरज आसलेल्या. दुसरो मिस्तेर पिलाताच्या राजाज्ञांक सोम जेजू क्रिस्ताक एका खांब्याक बांदलो आनी 5,000 वयर तेका जर्मन मारले.
आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो इक्रायसास आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्या भोगशिता तशें आमची पदकां भोगोस, आनी आमकां ताणें पडू दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मारिये कृपेन बोलले सर्वेश पो तुज्या तें आसा अस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजो. भायती मरे देवचे माये आम पापयां खातीर मिनत कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमी. नमान मारिये कृपेन बोलले सर्वेश पो तुज्या तें आसा अस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजो. भायती मरे देवचे माये आम पापयां खातीर मिनत कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमीन. नमान मारिये कृपेन बोलले सर्वेश पो तुज्या तें आसा अस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजो. भायती मरे देवचे माये आम पापयां खातीर मिनत कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमीन. नमान मारिये कृपेन बोलले सर्वेश पो तुज्या तें आसा अस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजो. भायती मरे देवचे माये आम पापयां खातीर मिनत कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमीन. नमान मारिये कृपेन बोलले सर्वेश पो तुज्या तें आसा अस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजो. भाजी मरे देवचे माये आम पापयां खातीर विनोद कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमीन. नमान मारिये कृपेन बोलले सर्वेश पो तुज्या तें आसा अस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजो. भाजी मरे देवचे माये आम पापयां खातीर विनोद कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमीन. नमान मारिये कृपेन बोलले सर्वेश पो तुज्या तें आसा अस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजो. भाजी मरे देवचे माये आम पापयां खातीर मिनत कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमीन. नमान मारिये कृपेन बोलले सर्वेश पो तुज्या तें आसा अस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजो. भाजी मरे देवचे माये आम पापयां खातीर मिनत कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमीन. नमान मारिये कृपेन बोलले सर्वेश पो तुज्या तें आसा अस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजो. भाजी मरे देवचे माये आम पापयां खातीर मिनत कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमीन. नमान मारिये कृपेन बोलले सर्वेश पो तुज्या तें आसा अस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजो. भाजी मरे देवचे माये आम पापयां खातीर मिनत कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमीन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी आनी आतां सदां सर्वता आमीन. ओ म्हजे जू भोग समका निवार आमकां हें कोणाले उज्यांतली वर साहेबा सगळे आत्म्याचो करून गरज जाल्लेले. तिसरो मिस्तेर समजे क्रिस्ताच्या मस्तकार कांट्यांचो मुकूट घातलो. आमचे पापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राय आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गां जाता तशी संवसारां जावं. आमचो दिशपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवारां मेळ. नमा मरे कृपेन बोलले सोरेस्पो तुजे टें आसा अश्टा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. भाग्यंती मरे देवाची माये आमा पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मन्नांच्या वेळार मेन. नमा मरे कृपेन बोलले सोरेस्पो तुजे टें आसा अश्टा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. भाग्यंती मरे देवाची माये आमा पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मन्नांच्या वेळार मेन. नमा मरे कृपेन बोलले सोरेस्पो तुजे टें आसा उसा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. भाग्यंती मरे देवाची माये आमा पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मन्नांच्या वेळार मेन. नमा मरे कृपेन बोलले सोरेस्पो तुजे टें आसा उसा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. भाग्यंती मरे देवाची माये आमा पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मन्नांच्या वेळार मेन. नमा मरे कृपेन बोलले सोरेस्पो तुजे टें आसा उसा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. भाग्यंती मरे देवाची माये आमा पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मन्नांच्या वेळार मेन. नमा मरे कृपेन बोलले सोरेस्पो तुजे टें आसा उसा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. भाग्यंती मरे देवाची माये आमा पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मन्नांच्या वेळार मेन. नमा मरे कृपेन बोलले सोरेस्पो तुजे टें आसा उसा मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेजू. भाग्यंती मरे देवाची माये आमा पापयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मन्नांच्या वेळार मेन.
नमामरे कुरपेंबले सोरेस्पो तुझे टाय आसा उसरां मदे तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेसू भाग्यंती मरी देवाची माई अमा पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मन्नांच्या वेळार मेन नमामरे कुरपेंबले सोरेस्पो तुझे टाय आसा उसरां मदे तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेसू भाग्यंती मरी देवाची माई अमा पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मन्नांच्या वेळार मेन नमामरे कुरपेंबले सोरेस्पो तुझे टाय आसा उसरां मदे तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेसू भाग्यंती मरी देवाची माई अमा पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मन्नांच्या वेळार मेन मोहिमा बापाक पुताक आनी पवीत आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काला मेन ओम जेसू भोग समका आनी वर आमकां हें पणल्या उज्यांतली और सायबा सगळ्या आत्म्यांक तो करूंक गरज आसलेल्या चवथो मिस्तेर सोमजे जेसू ख्रिस्त चडलो कालवार दोंगरा आपले कांदार तो बारादीक खुरीस घेवन आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवीत जावं तुजें राय समका येवं तुजी कशी सर्गां जाता तशी संवसारां जावं नमामरे कुरपेंबले सोरेस्पो तुजे टाय आसा उसरां मदे तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेसू नमामरे कुरपेंबले सोरेस्पो तुजे टाय आसा उसरां मदे तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज जेसू नमामरे कुरपेंबले सोरेस्पो तुजे टाय आसा उसरां मदे तूं सोदो आनी सोदो तुजो पूज मरे हृदयाचे माई हांव पापियां खातीर विनत कर आतां आनी आमच्या मनेच्या वेळार आमीन नमान मारिये कृपेन बोलले सर्वेश पोत जाताय सा उस्त्र्या मदे तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भदे मरिये देवचे माई हांव पापियां खातीर विनत कोर आतां आनी आमच्या मनेच्या वेळार आमीन नमान मारिये कृपेन बोलले सर्वेश पोत जाताय सा उस्त्र्या मदे तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भदे मरिये देवचे माई हांव पापियां खातीर विनत कोर आतां आनी आमच्या मनेच्या वेळार आमीन नमान मारिये कृपेन बोलले सर्वेश पोत जाताय सा उस्त्र्या मदे तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भाजी मरे देवचे माई हांव पापियां खातीर विनत कोर आतां आनी आमच्या मनेच्या वेळार आमीन नमान मारिये कृपेन बोलले सर्वेश पोत जाताय सा उस्त्र्या मदे तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भाजी मरे देवचे माई हांव पापियां खातीर विनत कोर आतां आनी आमच्या मनेच्या वेळार आमीन नमान मारिये कृपेन बोलले सर्वेश पोत जाताय सा उस्त्र्या मदे तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भाजी मरिये देवचे माई हांव पापियां खातीर विनत कोर आतां आनी आमच्या मनेच्या वेळार आमीन नमान मारिये कृपेन बोलले सर्वेश पोत जाताय सा उस्त्र्या मदे तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भाजी मरिये देवचे माई हांव पापियां खातीर विनत कोर आतां आनी आमच्या मनेच्या वेळार आमीन नमान मारिये कृपेन बोलले सर्वेश पोत जाताय सा उस्त्रे मदे तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेजू भाजी मरे देवचे माई हांव पापियां खातीर विनत कोर आतां आनी आमच्या मनेच्या वेळार आमीन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक जसो आदीन आतां सदां सर्वता आमीन ओम जेजू भोग समका निवार आमकां हें पणले उजेतली वर सायबा सगळे आत्म्यांचो करूंक गरज आसलेल्या पांचो मिस्तेर सोमजेजू ख्रिस्त जोडलो खुर्सा दोगां चोरां मदीं सगळे सोबे माजारांना करमरीचे डिस्ट्री मुखार हे मिस्तेरान आमी मागोया आमच्या गोंयचे सायबान आमचो गांव बरे भशेन सांबाळूंक आनी हें कोलोना दुयेंस येयलां तें बेगीनूच वसोंक आनी हे कोलोना दुयेंसा बेगीनूच सोपत फाव कर म्हूण आनी आमची बाब भयणां हे कोलोना दुयेंसा पासत मरोन गेलें तांकां स्वर्गराज फाव कर म्हणून हे मिस्तेरान मागोया सुर्गींच्या तुजें नांव पवीत जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सर्गां जाता तशी संवसारां जावं आमचो दिसपट गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यां बक्षितां तशीं आमचीं पातकां भोगस आनी आमकां ताडलेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतलीं आमकां निवारां मेन नमामरे कुरपेंबले सोरेस्पो तुजे टाय आसा उसरां मदे तूं सदो आनी सदो तुजो पूज जेसू भाग्यंती मरे देवाची माई अमा पापियां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मन्नांच्या वेळार मेन
नमामरे कुरपेंबलेले सरस्पो तुझे टाय आसा अश्रा मदे तूं सोदो आनी सोदो तुजो पुजेसू बागेंती मरे देवाची माये आमा पापियां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमामरे कुरपेंबलेले सरस्पो तुझे टाय आसा अश्रा मदे तूं सोदो आनी सोदो तुजो पुजेसू बागेंती मरे देवाची माये आमा पापियां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमामरे कुरपेंबलेले सरस्पो तुझे टाय आसा अश्रा मदे तूं सोदो आनी सोदो तुजो पुजेसू बागेंती मरे देवाची माये आमा पापियां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमामरे कुरपेंबलेले सरस्पो तुझे टाय आसा अश्रा मदे तूं सोदो आनी सोदो तुजो पुजेसू बागेंती मरे देवाची माये आमा पापियां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमामरे कुरपेंबलेले सरस्पो तुझे टाय आसा अश्रा मदे तूं सोदो आनी सोदो तुजो पुजेसू बागेंती मरे देवाची माये आमा पापियां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमामरे कुरपेंबलेले सरस्पो तुझे टाय आसा अश्रा मदे तूं सोदो आनी सोदो तुजो पुजेसू बागेंती मरे देवाची माये आमा पापियां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमामरे कुरपेंबलेले सरस्पो तुझे टाय आसा अश्रा मदे तूं सोदो आनी सोदो तुजो पुजेसू बागेंती मरे देवाची माये आमा पापियां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमामरे कुरपेंबलेले सरस्पो तुझे टाय आसा अश्रा मदे तूं सोदो आनी सोदो तुजो पुजेसू बागेंती मरे देवाची माये आमा पापियां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमामरे कुरपेंबलेले सरस्पो तुझे टाय आसा अश्रा मदे तूं सोदो आनी सोदो तुजो पुजेसू बागेंती मरे देवाची माये आमा पापियां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापा पुताक आनी पवित आत्म्या आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन ओमजे जेजू भोग समका निवार आमकां एम कणले उजातली और सैबा सगले आत्म्या सो करूंक गरज आसलेल्या गरज आसलोल्यांक नमा रणी कापतीचे माये तुगे आमचे जिवीत अमृत बरोसो आमी पोटेशां येवेची बाळकां तुका उलो मारता येदुकाच्या कोणान आसतना आस्कार सुस्कार सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्थना सो तूं आमचे दोयार सरातीनी तुजे कापतीची नदर आमचेर घाल तूं कुवाडी आनी मोगार दुलोबी हे पोटेसा उपरांत तुजो पूज जेजू आमकां दाखय भांगती देंवचे माये आमचे खातीर माग जेजून बसला ते आमकां फावो जावचे एकांचे पापा नमा मरे भेटयता पाप साहेबाचे इंतेसांव पासत आमचे पापा स्वर्गींच्या तुजे नांव पयसांव तुजे राज आमकां येवं तुजे कशी स्वर्गां जाता तशी संवसारां जावं आमचो दिशपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताडलेन पडून दिवं नाका पूण वेटांतली आमकां निवारां मेन नमा मरे कुरपेंबलेले सरस्पो तुजे टाय आसा अश्रा मदे तूं सोदो आनी सोदो तुजो पुजेसू बागेंती मरे देवाची माये आमा पापियां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापा पुताक आनी पवित आत्म्या
सुदा खात्म्यान गायन करून येयात देवा मोगा गाया देवा तोराय गुण जीवी बापा बेटो सोगणी नया जायात देवा मोगा गाया देवा तोराय गुण जीवी बापा बेटो सोगणी एकटाय जायात देवा मोगा गाया सगळ्यांक तुमकां देव बरी सांज दिव आनीक एक पावटी माये मोगाचो येवकार तुमकां हे नोवेनाचे भेटीन. आयज आमचें पयलें नोवेन आमच्या सांत फ्रांसीस शावेराचे परबेक आमची तयारी करूं. आनी ही भेट खेरीत भाशेन भेटयता आल्त चिकाली टॅलिफोन एक्सचेंज समुदाय सगळ्या गोराब्यांचेर आनी गोराब्याच्या दर एका वांगड्यांचेर आमी आशिर्वाद मागुया. तुमची जण एकल्याची मागणी देवा मुखार दवरात. आयज जे कोण आपणाचे जल्माचे दीस मनयतात तांच्या सगळ्या पासत मागुया. आयज आमचे मदें खेरीत येवकार फादर रॉक फेर्नांडीस. 2000 वर्साक इयर 2000 आमचे हे फिरगोजीन तेणें आपली डायकनेट केल्या. हांगासर आपलो गोवळीक अणभव घेतला. आनी आयज ही नोवेनांची भेट भेटूंक फादर तुका आमी खेरीत भाशेन आमचे मदें येवकार दिता. आनीक हे मिसाचे भेटेन आमी वांटो घेता आसतना सगळ्या आमच्या चिखलेच्या भावा भयणां पासत आमी मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणीनो आयज नोवेनाचो पयलो दीस आनी आयचे हे नोवेनाच्या पयल्या दिसाक आमी नियाळ कोत्ता. दर भावार्थ्याक जेजूची बरे खबरेचो पटघटणार जावन भाग्योन फ्रांसीस शावेर जालो जेजूचो घोवाय. प्रितीच्या भावा भयणीनो ही जेजूची बरी खबर भाग्योन फ्रांसीस शावेरान परगट केली. आमकांय आमच्या बाप्तिजमा दिसा तान ही जबाबदारी दिल्ली आसा जेजूची बरी खबर परगटूंक आमच्या उतरांतल्यान कोरणांतल्यान वावरांतल्यान. आमी अशें केलां जाल्यार देवाक आमी दिनवास आर्गां दिवया. ना तर हेच जेजूक आमी आमच्या जिवितांतल्यान परगट करूंक हे मिसांतल्यान सगळ्यांक आमकां कृपा आनी घटाय मागुया. आनी मिसान फावो ती परी वांटो घेवचे खातीर आमच्यो चुकी ओडकून घेवन देवा लागीं आनी एकामेका लागीं भोगसणें मागून सगळीं आमी बाराबोर म्हणुया. हांव पात कितें सोर पोरवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीदो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड प्रात. हे पासत भाग्योन सदां चकवार मारेक सगळ्या देवदूतां आनी भोगतां आनी तुमकां भावा भयणीदो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागतां. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो.
आयज पवित्र सभा रोगसाक्षी बागयोंत आंद्रेस डांग आनी ताचे संगताची उगडास कोत्ता. स्वर्गीच्या बापा बागयोंत आंद्रेस तुज्या बागयोंत रोगसाक्षांनी आयच्या दिसा स्वर्गीच्या जिविताक जल्मोवचे खातीर तुज्या मोगा पासत कुशीन मरण सोंसलें हो ताचो जैतिवंत जल्म संतोशान समरूंक ताचे भाशेन आमकांय कोश्टा दोगां मदें बळवंत कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागतांव आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. प्रकाशनीच्या पुस्तका वेलें वाचप. हांवें जुवावान नदर मारली आनी एक धवें कूप म्हाका दिश्टी पडलें आनी ताचेर बसलेलो कोण एकलो मनशाच्या पुता सारको. ताचे तोकलेर एक भांगराचो मुकूट आनी हातांत धारीचो एक विळो आसलो. तेन्ना आनी एक देवदूत मंदिरांतलो भायर सरलो आनी कुपाचेर बसोन आसलो ताका ताणें व्हडल्यान म्हटलें, तुजो विळो लाय आनी लूण, कारण लुणीचो वेळ पावलो आनी पीक तयार जालां. उपरांत कुपाचेर बसलोल्यान आपलो विळो संवसाराक लायलो आनी संवसाराची लुवणी केली. तेन्ना स्वर्गावेल्या मंदिरांतलो आनी एक देवदूत तसलोच दारीचो विळो घेवन भायर सरलो. त्या मागीर उज्याचेर अधिकार आसलेलो आनी एक देवदूत वेदीवेलो भायर सरलो. ताणें दारेचो विळो आसलेल्याक व्हडल्यान सांगलें, तुजो दारीचो विळो लाय आनी संवसाराचे दाकवेळीचो दाकू कातर, कारण दाकू पिकल्यात. तेन्ना देवदूतान आपलो विळो संवसाराक लायलो, संवसाराचे दाकवेळीचो दाकू कातरल्यो आनी देवाच्या रागाच्या व्हडल्या सोऱ्या गाण्यांत घाल्यो. देवाचें उतर देवाच्या उतराक तुमचो जबाब जातलो. पृथ्वीची मनसुबी सर्वेस्पोर करूंक येता आनी एक फावट म्हणुया, पृथ्वीची मनसुबी सर्वेस्पोर करूंक येता. परमेश्वर एकलोच राजा, राष्ट्रांनो गाजोवन सांगात, ताणें थीर केला संवसार, नितीची ताची राजवट. जबाब पृथ्वीची मनसुबी सर्वेस्पोर करूंक येता. स्वर्ग सगळो अनंत भोगूं उल्लासान सगळो संवसार, खूब बोल्ला दर्या दागर आयकून दी ताचो गणगण. जबाब पृथ्वीची मनसुबी सर्वेस्पोर करूंक येता. फळां सयत पिकाळ जमीन बुरकुटूं अनंत बरी, रानांतलीं सगळीं झाडां मुरगोटूं खुशाल बरी. जबाब पृथ्वीची मनसुबी सर्वेस्पोर करूंक येता. मनसुबी पृथ्वीची सगळी नीत संवसाराची, कर्जाची कर्च्याक जोडटी परमेश्वर खोपळी येता. जबाब पृथ्वीची मनसुबी सर्वेस्पोर करूंक येता. सोमी म्हणटा, मोरो पर्यान विश्वासी राव आनी हांव तुका जिविताचो मुकुट दितलो. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमान. देव मंदिराची गजाल करून ते तशें कशें उत्तम फातरांनी आनी भक्तिदानांनी नेटयल्लें म्हूण
सगळ्यांक जेजून म्हणलें, तुमी जें पळयतात ताचो फातरार फातोर उरचो ना तसले दीस येतले, तें सारकें मोडोन उडयतले। तांणी ताचे लागीं विचारलें, गुरुजी हें केन्ना घडटलें आनी हें घडूंक लागचे सुमाराक कसल्यो खुणां जातल्यो? ताणें म्हणलें, तुमकां कोणे फटोवन जावच्याक सोत्रायेन रावात, तर जायते जाण म्हज्या नांवान येवन आपुणूच तो काळ लागीं पावला अशें म्हणटले। तुमी ताचे फाटल्यान वचूं नाकात, तुमी झुजां आनी भोंडकाणाची खबर आयकशात तेदना आकांतूत नाकात। हें पळयलें घडूंकूच जाय खरें, पूण शेवट रोखडोच येवचो ना। मागीर ताणें तांकां सांगलें, राष्ट्राचेर राष्ट्र आनी राजाचेर राज उप्रासतलें, हांगा थंय व्हडली भुकांप जातली, वर्षाची पिडा येतली आनी भूक पडटली, अंतरोलार भिडांकूळ घडण्यो आनी व्हडल्यो खुणां दिसती पडटल्यो। जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें। प्रितीच्या भावां भयणींदो, आयज नोवेनाचो पयलो दीस आनी आयचो विशय आमकां अशें सांगता, दर भावार्थ्याक जेजूचे बरे खबरेचो परगटणार जावन भाग्योन फ्रांसीस शावेर जालो जेजूचो गोवाय। प्रितीच्या भावां भयणींदो, तुमकां हांव एक ल्हानसो प्रश्न विचारतां, हाचो जबाब जायतो वेगळो आसत घडये, पूण तरी पूण हांव तुमकां विचारतां, एक वस्त जी म्हज्यान संवसारांत करूंक जाता ती हांव स्वर्गार गेले उपरांत करूंक जावची ना, कसली वस्त काय ती? तुमच्या मनान जायते जबाब येतले, जी एक वस्त जी म्हज्यान संवसारांत करूंक येता ती स्वर्गार करूंक जावची ना। म्हज्या मनान असो जबाब येता, देवाचे उतराचो परगटणार जावंक, ही वस्त म्हज्यान फकत हे संवसारानूच करूंक जाता, स्वर्गार ती करूंक जावची ना। आनी भाग्योन फ्रांसीस शावेर हें सोजमलो, जेन्ना तो जेजूक वळखलो, अणभवलो, ताच्या मोगान लासलो, ताणें मागीर सुडसुडीत वेड पिड्यार करिनासतना ही बरी खबर जेजूची दुसऱ्यांक परगटीत तो गेलो। स्पेन देशाक सावन इंडियेक सावन जपानाक चायनाक पासून वचूंक ताणें प्रयत्न केले। ही आतां 500 फाटली ही गजाल जी भाग्योन फ्रांसीस सावेरान केली, आयज आमच्यान ती कशी करूंक जाता आनी घडटलें काय आमच्यान हे जेजूचे बरे खबरेचे पोटघटणार जावंक? प्रितीच्या भावा भयणी घडटा। पिलारचे मिशनार अरुणाचल प्रदेशान वावर कोत्तात, थंयसर गांवां गांवांनी वचून देवाची बरी खबर पोटघडटात आनी जायते जाण क्रिस्ती धर्म आपणायतात। वाराणसी आमचे इंडियन मिशनरी सोसायटीचे भाव वाराणसी हे देवाचें उतर परगटतात आनी जायते दुसऱ्या धर्माचे मनीस येवन हें देवाचें उतर आयकतात, पूण ते क्रिस्ती धर्म तेणें आजून आपणावंक ना, पूण ताका आमी क्रिस्त भक्ती म्हणटा। म्हज्या जिविताचो एक ल्हानसो अणभव हांव तुमकां सांगतां, जेन्ना 2004 वर्सा म्हाका झारखंड पाठयलो, हांव आनी एक ब्रादर थंयसर गेले, 2-3 वर्सां आमी कांयच करूंक ना, उदीक जाल्यार लोक आमकां पळोवंक लागलो, हे हांगासर कितें करूंक आयल्यात, कितें नवें घेवन आयल्यात। आमच्या जिवितांतल्यान तांकां सोजमलें की आमी देवाची बरी खबर तांकां घेवन आयल्यात म्हणून। प्रितीच्या भावा भयणींदो, हें काम आयज पासून घडटा आनी आमच्यान करूंक जाता। आनी आयज म्हाका आनी तुका हो उलो जो बावतिस्माच्या दिसा आमकां मेळ्ळा तो देवाचे बरे खबरेचे पोटघटणार जावंक, आतां कशें आनी कशे भाशेन आमी कोत्तले ते आमचेर आटापलेले आसा। आयचे शुभ वर्तमानाचेर आमी नदर मारुया। आयचे शुभ वर्तमान आमकां दोन वस्तू सांगता। जेजू म्हणटा जायत्यो वस्तू तुमी हांगा पळयतले, राष्ट्रा मदें झगडटले, भुंयकांप जातली, मारेकार दुयेंसां येतलीं, पूण हें चड उगोत तोखचें ना,
तुम्ही तुमच्या भावार्थान थीर रावात, घोट रावात, हे जेजू आयज आयच्या दिसा आमकां सांगता. आनी दुसऱ्या सुवातेर म्हत्वाचें तें जेजू आमकां सांगता तें हें, जेन्ना ह्यो सगळ्यो वस्तू घडटल्यो तेन्ना एका दिसा त्यो कोबार जातल्यो, पूण म्हजें राज, देवाचें राज जें म्हजो पूत उस्तावंक आयला जेजू क्रिस्ता वरवीं, तें केन्नाच सोंपचें ना. आनी हे देवाचे राजाचे भागेली आमी सगळीं जातलीं. हें आयचें शुभ वर्तमान प्रतीच्या भावा भयंदो म्हाका आनी तुका सांगता. पूण नियाळ करपाची गरज, जरी तर जेजू आयलो, देवाचें राज ताणें स्थापलें, आतां तें फुडें कोण वतलो, हें म्हजेर आनी तुजेर दवरलेलें आसा. हाका लागून जेजूचे बरे खबरेचे पटगटणार जातले जाल्यार आमकां चार वस्तूची गरज. आनी पयली वस्त म्हणजे जेजूचो हुकूम आमी पाळूंक, कित्याक जेजूनूच हो कायदो घातला आमकां. मार्कूच्या शुभ वर्तमानान आमकां मेळटा, वचात सगळ्या राष्ट्रांच्या मनशांक बरी खबर परगट करात. भाग्यून पावलो कोरिंथकारांक बरोवन सांगता, शुभ वर्तमान परगटचें काम म्हाका वडविकायेचें काम न्हय, तें देवानूच म्हाका तें दिलां, आनी जरी तर हांव तें करिना म्हजें कोटा. प्रितेच्या भावा भयणीदो, जरी तर देवाचें राज फुडें वचूंक जाय जाल्यार हो देवाचो कायदो हांवें आनी तुवें पाळूंक जाय. आमकां सगळ्यांक ही जबाबदारी बावतीजमांतल्यान मेळिल्ली आसा. आनी आमी ह्या भावार्थान वाडल्यांव, जायत गडे आमच्या शामाय शापायच्या भावार्था वरवीं, आमच्या आवय बापायच्या भावार्था वरवीं, आमचे कॅटेकिस्ट, आमचे फादर्स सिस्टर्स, पवित्र पुस्तकाचे वाचपा उद्देशी आमी भावार्थान वाडलेलीं आसा. आतां वेळ पावला हो भावार्थ आमी दुसऱ्यांक दिवंक आसात आमी तयार हो जेजूचो हुकूम पाडूंक. एक बोटीचो कॅप्टन आसलो, आनी एका दिसा तो बोटीन आपली यात्रा करता आसतना एक धाकटो चायनीज भुरगो ताका भेटा आनी म्हणटा, तुज्या जिवितान तुजो हिरो कोण? तेन्ना हो कॅप्टन ह्या चायनीज भुरग्याक सांगता, म्हज्या जिवितान म्हजो हिरो जेजू, आनी तोच म्हाका मार्गदर्शन दिता. हीं उतरां प्रितीच्या भावा भयंदो ह्या चायनीज भुरग्याच्या काळजांत रिगतात. तो वेता, क्रिस्ती धर्म शिकता, कोवेळतर जाता आनी बरो वावर करता. असलें जंयसर आमी आसा असलो वावर करूंक आयज जेजूचो आमकां उलो. दुसरे सुवातेर प्रितीच्या भावा भयंदो, जरी तर आमी देवाचें राज परगट करूंक, देवाची बरी खबर विस्तारूंक आमी सोदता जाल्यार आमकां सगळ्यांक गरज पवित्र पुस्तकाक चिटकून रावंक, कित्याक तोच जेजू आमकां मातयेच्या शुभ वर्तमानान सांगता, जो कोण म्हजीं उतरां आयकता आनी ताचे पोरमणें चलता तो मनीस आपलें घर फातरार बांदता. वादळ येवं, वारें मारूं, कांयच ताका जावचें ना. असलो भावार्थार जेन्ना आमी फुडो करता तेन्ना प्रितीच्या भावां भयणींदो आमच्यान जेजूची बरी खबर दुसऱ्यांक दिवंक जाता. तिसरे सुवातेर आमच्या मागण्याचें जिवीत घट करूंक, आमचें खासगी मागणें, आमचें कुटुंबीक मागणें, आमचें समुदायाचें मागणें, जेन्ना ही तिनूय मागणी बाराबर वेतात, कित्याक जेजू आमकां सांगता, जे कोण म्हज्या नांवान दोगां तेगां एकट्यान जाल्यात थंयसर हांव आसा. आनी असल्या भावार्थान जेन्ना आमी एक जाता तेन्ना आमच्यान भावार्थान भरवशान जेजूचे बरे खबरेचे पटगटणार जावंक शकतात. आनी निमाणे सुवातेर जेजू आमकां एक ल्हानशी शिटकावणी बी दिवंक सोदता, कित्याक जायते फावटी जेन्ना आमकां सोयेक मेवतात जेजूचें उतर बरी खबर परगट करूंक आनी आमी तें करिना तेन्ना आमी गुन्यांवकारी जाता. आनी इंग्लीश भाशेन म्हणटा आमकां एकटें पातोक, कित्याक भाग्यून जॅकोब आपले चिटीन आमकां सांगता, म्हणटकच तीं जीं कोण सगळें जाणात आनी तें करिनात तांकां व्हड गुन्यांव आसा. जायते फावटी आमी सजमतांव की हातार हात घालून बसप आनी आमकां कित्याक पडलां, असल्या स्वभावान आमी जियेदांव तेन्ना आमी बरें तें सोडून दिता आनी मागीर आमकांय तें पातोक लागता. आमकां जाय जाल्यार जायते वस्तूंचे निशेध मारूंक जाता, पूण म्हाका तें कित्याक पडलां? म्हजो कॅटेकिस्ट म्हाका झारखंड आसतना सांगतालो, फादर बरें करपाचें आसा तें केन्ना सोडून दिवूं नाका, तें चिंचेच्या झाडाक पडयलां तुवें, भुरगे तिका कितले फातरायतात, पूण वेळ येयलो म्हणटच
तें चिंचेचें झाड चिंच्यो दिताच, तुजेरूय जायते फातर पडटले, जायते सुसंग पडटले, पूण हो जेजूचो हुकूम आमकां बरें करपाचो सोयग आमी विभारचो न्हय, ना तर आमी गुन्यांवकारी जातले. आखरेक प्रितीच्या बाबा बरिंग एक विचार आमकां करुया, कितले पावटी आमी जेजूची बरी खबर एक क्रिस्तांव जावन दुसऱ्यांक वांटूंक प्रयत्न केला. त्या मातिवाचे शुभ वर्तमानान तोच जेजू आमकां उगडास कुत्रांत आनी सोत्रायेन रावंक सांगता. जी कोण म्हाका दुसऱ्या मुखार मानून घेतली तांकां हांव म्हज्या सुर्गीच्या बापा मुखारूय मानून घेतलो, आनी जी कोण म्हाका सुर्गीच्या दुसऱ्या मुखार मानून घेनात तांकां हांव सुर्गीच्या मुखारूय ओळखून घेवचो ना, अशें आमकां जेजू सांगता. तर प्रितीच्या भावा भयंदो भाग्यवंत सान फ्रांसीस सावेर आमचो पात्रोन, तो आमचो नोमिणो. आमी जाणो ताणें आपल्या जिवितांतल्यान कशी जेजूची बरी खबर परगट केली ती, आमकांय तशें करूंक हे मिसांतल्यान आमकां सगळ्यांक कृपा आनी बोड मागून घेवया. सगळीं आमी उबी रावया आनी हे वेळार आमच्यो गरजो आमची मागणी त्याच बापाच्या हातान घालुया. पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी तसेच लोकिकांनी बावतिस्मा वरवीं फावो जाल्ले कार्य सेवे चाकरेचे मोन आपणावून आपल्या उतरांतल्यान तसेच कोरण्यांतल्यान देवाचे उतर दुसऱ्यांक परगटूंक तांकां कृपा मागुया. आमच्या सरकारी वडिलांनी आपल्या जबाबदारी ओळखून घेऊन समाजान येतोल्या वायट परिस्थितीक जाणवाय फुडो करूंक आनी परचेक फावो ते बरेपण दिवंक तांकां कृपा मागुया. जेजूची बरी खबर परगटपाचो वावर आमकां सगळ्यांक फावो जालोलो आसा. दर दिसा आमकां फावो जाता ते संद्यांचो उपयोग करून घडटा ते भाशेन आमच्या उतरांतल्यान कोरण्यांतल्यान आनी चालींतल्यान दुसऱ्यांक बरे नमुने जावंक आमकां कृपा मागुया. आमच्या दोन प्रांतान कांय काती देवाचे उतर परगटपाचो वावर करतात, तांचे पासत मागुया. ह्या तांच्या वावरा उदेशी जेजूचे उतर सगळ्यांक पावूंक आनी अदीक जेजूचे वळखेन आनी मोगान क्रिस्ती पोरजा वाडोवंक हो बरो वावर करतल्यांक जेजूची कृपा मागुया. भो दयाल बापा, आमची कालती मागणी तुज्या हातान आमी घातलेली आसा, ती तूं दोयेन आयकून घे आनी तुजे पुताचे बरे खबरेचे पडगटणार जावंक आमकां कृपा आनी घोटाय दी. क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं आमेन. बापा नामचे लागी दिवू तू
म्हज्या भावां भयणींदो, म्हजें तुमचें बलिदान सोर पुरविदार देवा बापाक मानतात असलें जा म्हूण मागात. सर्वेस्पोरा आमच्या मोगाल बापा, तुज्या रक्तसाक्षांचे जैत समर्पून हो दिनवासनेचो योग आमी तुका भेटयता. तुज्या देण्या भावार्था खातीर मोरूंक आनी सर्गीची मोहिमा जोडूंक तांकां फावो जालें. तशेंच तुज्या देण्या पातकाचे भोगसणें जोडूंक आमकां आमी शांतीन जिवंक फावो जाव म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं, तुमचेही सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया, आमी ती सर्वेस्पोरातांय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासूया, होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर्व काली आनी सोर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या रक्तसाक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपलें रगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे पोरवीं तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं घोट करताय आनी अशें ताचे अस्कतायेन क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं तुजें बळ सोपुर्णायेक पलजोळटाय. देखून सुर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रतिमेर निरंतरी संतोशान तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या होय बाबा. हूं स्वर्गी तुका जय जय, सर्वेस्पोराचे नांवी येता ताका जय. हूं स्वर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कोश्ट मरोन सुसूंगेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हजी कूड आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची. तेच पोरीन जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नवी आनी सास्तीक करोराचें हें रगत. पातकाचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूत परगोटुया. Jesus mello, Jesus jivo sala, Jesus novia de tolo. Jesus mello, Jesus jivo sala, Jesus novia de tolo. Papa, jedu cha modnacho ani puno jivon ponacho ami bhakti pone gudas kortau. आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कुडान रगत शिंवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पोरा आख्खे प्रतिमेचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरे आमच्या गवडी बापाक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बाराबोर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनो जिवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोळजोलीत मुखा मोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाची माई सांगाती तिजो पोती भाग्योन झुजे, भाग्योन दोर नृतान सर्व काली तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बाराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर.
जेजू क्रिस्ता तुझा पुता वोरवी त्या जेजू वोरवी त्या जेजू संगता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एक पोणान सोर पदवीदार बापा सोर वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन। आमच्या सडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकवलेलें मागणें आतां आमी सगळीं भावार्थान म्हणुया। आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सगळ्यांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तायणें बरोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडोंडारा जेजू क्रिस्ताचे येण्यांत आमी बरवशान ओतरेकतांव तोर आमकां तुज्या उद्धार कालकृतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन मृतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक सुमियाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांती दियात। देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडटले आमची कागद कर देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडटले आमची कागद कर देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी। ही देवाची शेडी संवसाराचे पाप काडटा ती ह्या शेडेच्या जेवणांक आपयल्यान ती सगळी आमी सुभागी सुम्या तें म्हजे भितर येवचें म्हाका भावना पूण तुज्या एका जुत्रान म्हाका भलायकी मेळतली। आत्मीक कुम्यांवा खातीर मागणें मोगाळा जेजू मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारान तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय म्हूण हांव स्वत मानता हांव स्वत मानता सगळ्या वस्तून सगळ्या वस्तून हांव तुजो मोग करता करता आनी हांव तुका हांव तुका म्हज्या आत्म्यान म्हज्या आत्म्यान घेवं आशेता आशेता हे घोडये हे घोडये तुका हांव तुका हांव संस्कारान घेवं संस्कारान घेवं शकना म्हणटो शकना म्हणटो आत्मीक वाटेन तरी वाटेन तरी म्हज्या काळजान म्हज्या काळजान ये तूं म्हज्या काळजान म्हज्या काळजान आसा म्हूण आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता आनी आकोच आनी आकोच तुका एकवडटा एकवडटा तुजे कडसून तुजे कडसून केदीच वेगळो जावं केदीच वेगळो जावं म्हाका दिवं नाका म्हाका दिवं नाका आमेन आमेन। जिवीदाचो जादा पृथ्वे साक्षी
प्रार्थुया। चोर पदवीदारा देवा आमच्या प्रीतीचा बापा, रोगसाक्षांच्या जोईताच्या दिसा हे सुर्गीच्या जेवणांत आमी वांटो घेतला, ताचे वरवीं तुजे सुभाम देण्यांनी आमकां भोर। आनी ह्या तुज्या रोगसाक्षांनी आपल्या कोश्टा दोगा मदें जेजूक जेजूच्या मोगा पासत दुस्मानाचे वर्षीत जोईस मांडलें तें दोळ्या मुखार दवरून आमचे उपद्रे कोस स्थीर सोसनिकायेन भोगूंक आनी भक्तिवंत जिविताचें जोईत जोडूंक आमकां फावो कर। क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं। आमचे किरीत दिनवास फादर रॉक फेर्नांडीस पिलार संस्थेचो यादनीक तो सद्याक वावर करता कार्मोना जालोर हांगासोर शांतीधाम हिंगा तांचें घर आसा, तातूंत आपलो बरोसो वावर करता जायते जाणांचें स्पिरिच्युअल फॉर्मेशन करूंक। आनी आयच्या दिसाक आमकां हें देवाचें उतर परगटूंक आनी मिसाची बॅट भेटूंक तो आयला देखून आमी ताका देव बरें करूं म्हणटा आनी ताच्या वावराचेर भरपूर आशिर्वाद मागता। एक चौथाय दवरची आमच्या फिरगोजीन ह्या दिसांनी जेन्ना नोवेनां चलतात, दोन मिसां नोवेनांची आमची जाता दर दिसाक। सकाळचें मीस पावणे 7 वाजता 6:45 तेर्स सुरू जाता आनी त्या उपरांत मीस आनी साल। तशेंच सांजेर 5:30 वाजता तेर्स सुरू जाता आनी त्या उपरांत मीस आनी सालवीचें मागणें जाता। हीं दोनूय मिसां आमचे SFX चिकाली ह्या युट्यूब चॅनलाचेर लायव्ह स्ट्रीम जाता, तशेंच फेसबुकाचेर लायव्ह स्ट्रीम जाता। आनीक गोवन रिपोर्टर हो न्यूज चॅनलूय आपल्या चॅनलाचेर हीं दोनूय मिसां लायव्ह स्ट्रीम दाखयता। ह्या सवलतींचो आमी बरे भाशेन वापर करुया। फाल्यांच्या दिसाक दुसरें नोवेन सकाळच्या 9:00 समुदाय देवसुवा पिकेन आनी सांजेर 9:00 समुदाय आल्त चिकाली कॉटेज हॉस्पिटल सायड। फाल्यां आमकां देवाचें उतर परगट करूंक येतलें आनी आमकां मीस भेटूंक सकाळीं फादर पियो आल्मेदा आनी सांजेर फादर आलेशांद्र पेरेरा। आतां सालवींत आमी वांटो घेता आसतना आंज बडव्यां बराबर आमी गीत गायतले हांव जैतिवंत आमचो देव जोय हें दुलपद आमी सगळीं बराबर गायतले हांव निमणो आशिर्वाद घेवंक उबी रावया। सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं, तुमचे सोबे आसूं। सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं। वचून येयात क्रिस्ताचे मोगान, जेजूची बरी खबर परगटूंक तुमकां धाडटा।
भगवान फ्रांसीस सवेरा आमचे आदराक पाव तितून भास आयलां तें आमकां फावो जावच्याक प्रार्थुया. बापा, उदेंतीच्या लोकांक जेजूची ओळख दिवंक भगवान फ्रांसिसाक तुवें धाडलोय आनी ताचे वरवीं देसा देसाच्या लोकांक तुजे पवित्र सभेंत भितर घेतलोय. तेच आमच्या मोगाल सरवंडराची ओळख आमच्याय काळाच्या मनशांक दिवचें ताणें आमची काळजां लासूं आनी ताचेर भावार्थ दवरतल्या पवित्र सभेच्या भुरग्यांची संख्या वाडटा ती पडून तुका आमी संतोश भोगूं. क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं. देवाचो आदार आसूं सदां आमचे तांय अशें जावं. Francisca Vera Ora Dura Rati Sam Chat Moga Nasceria Bessa.